मित्र परिवार काणकोण पैंगीण म्हाका दिसता काणकोणच्या इतिहासांत जर पळोवपाक वचत टेनीस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट एका अवॉर्ड सिरेमनी अजून पर्यंत जालो ना आनी गोंयांत सुद्दां अजून पर्यंत टेनीस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंटाचो अवॉर्ड सिरेमनी जालो ना. हो एक मोठो यत्न करपाचो प्रयत्न मित्र परिवार काणकोण हेणी केल्ले आसा आनी कितपत आमी तो सक्सेसफूल करतले हें म्हाका खबर ना, पूण सगळे तमाम काणकोणकारांच्या सहकार्यान हो इव्हेंट जो आसा तो आमी करपाचो ठरयला. हो 20 तारखेक सरोवर हॉटेल पाळोळे हांगा जातलो सकाळच्या 10:30 वरांचेर. एक्झॅक्ट कितें आसतलें स्वरूप प्रोग्रामाचें? ह्या जो इव्हेंट जो आसा हो अवॉर्ड सिरेमनी जो आसा ह्या अवॉर्ड सिरेमनीक सौ सारा शांबा देसाय ह्यो काणकोण म्युनिसिपालिटीच्या नगराध्यक्षा ह्यो मुखेल सोयरे आसतल्यो आनीक संपूर्ण इव्हेंट जो आसा निगडीत क्रिकेटी कडेन आशिल्ल्यान गोंयचो एक रणजीचो आदलो कॅप्टन रॉबिन डिसोजा आनीक गोंयचो एक नामनेचो फिजिओथेरापिस्ट जो आसा केतन भाटीकर हे दोगी जाण आसात गेस्ट ऑफ ऑनर आसतले आनी काही म्हाजे बरे मागपी ह्या मित्र परिवाराचे बरे मागपी जे आसात ते अशे एक 10-15 जाण गेस्ट ऑफ ऑनर आसतले. अशी सगळ्यांच्या उपस्थितीन बरोबर 10:30 वरांचेर हो इव्हेंट स्टार्ट जातलो जे गेट टुगेदर आसतले सगळे आनी 11 वरांचेर जो आसा तो मेन जो प्रोग्राम जो आसा ताका सुरू जातली. काणकोणच्यान जवळ जवळ 9 अवॉर्ड्स जे काणकोणाक जे क्रिकेट टुर्नामेंट चालू आसात जाल्ले 2024-25 हितूंतल्यान एक रिव्यू घेवन काही प्लेयरांक अवॉर्ड आमी दिवपाक सोदतात. तितूंत बेस्ट बॅट्समन, बेस्ट बॉलर, बेस्ट ऑलरावंडर आनी एक खासेलो जो अवॉर्ड जो आसा तो प्लेयर ऑफ काणकोण तालुका जेचो 10 वर्सांचो इतिहास घेतिल्लो आसा तेजी वागणूक जी आसा ती ग्रावंडार बरी आसपाक जाय, तेजी प्लेयिंगूय बी बरें आसपाक जाय, तो आवटसायडर गोंयांचो भायर काणकोणचे भायर खेळिल्लो आसपाक जाय आनी जेन्ना ग्रावंडार ऑर्गनायझेशनाक तो कशे पद्दतीन सहकार दिता हें पळोवन हो मेन अवॉर्ड जो आसा तो आमी दिल्लो आसा. आनी 2024 आनी 2025 ज्यो चडांत चड टिमी जो क्लब जिखिल्लो आसा ताकाय बी एक अवॉर्ड आसा. आनीक असो एक इतिहास आसा की काणकोण तालुक्यांत गेली 34 वर्सां धुरी रोरिंग ट्रॉफी म्हणजे चलता तेतूंक हँडफायटर स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. इतलो चड वर्सांचो ऑर्गनायझेशन खंयचोय क्लब ना, ताका लागून स्पेशल अवॉर्ड जो आसा तो चडांत चड ऑर्गनायझेशन आसा तो एक अवॉर्ड आमी स्पेशली दवरिल्लो आसा. अशे तरेन बेस्ट कॉमेंटेटर म्हणा अपकमिंग प्लेयर जो आतां फुडें येता असो एक प्लेयरा खातीर अवॉर्ड आसा. आनी टोटल काणकोणचे 14 क्लब्स जे आसात तांकां इन्वायट केल्ले आसा आनी स्पेशली 5 क्लब जे वेगळे आसात जांकां क्रिकेटचो कांय इतिहास खबर ना, कांय धड खबर ना असो काणकोणा एक सुंदरसो इव्हेंट जो जाता क्रिकेट टुर्नामेंट जाता मिडिया चषक जे कांय आपल्या 100 हेजेर टुर्नामेंट जे खास करून हांव उल्लेख करता तुजो बबेश बोरकार, धीरज आनी संजय हो येदो मोठो टुर्नामेंटचो मिडिया चषक घेतात. अशे तरेन छावा चषक, मराठा चषक, जिजाऊ चषक, काणकोण प्रिमियर लीग, मित्र परिवार चषक असे खुबशे टुर्नामेंट जे आसा ह्या सगळे टुर्नामेंट जे आसा त्या हेतूंक इन्वॉल्व केल्ले आसा आनी तेतूंक जे भुरगे जे खेळिल्ले त्या सगळे भुरग्यांक हेतूंक प्रतिनिधित्व मेळटा जेणे करून फुडली जेन्ना वर्साक ते ग्रावंडार देंवतले तांकां दिसतलें की बाबा कोण तरी आमची दखल घेता म्हणून ते बरे खेळटले आनी एक स्पोर्ट्समन स्पिरीट दाखोवपाची बी जबाबदारी तेंची येतली. कित्याक स्पेशली अवॉर्ड जो आमी प्लेयर ऑफ काणकोण तालुका दवरला तो ओन्ली स्पोर्ट्समन सिरीजूच आमी तेतूंत कन्सिडर केल्ले आसा आनी हेतूंक कोणाकूय इन्वॉल्व केलें ना. ओन्ली मित्र परिवार हांव स्वताक आनी म्हाजे काही कलिग्स जे आसात थोडे आमचे वाड्यावेले तांकां घेवन हांव फुडें वता इतल्या खातीर की सगळे काणकोण तालुक्याचे म्हाजे मित्रांचो एक सपोर्ट आसा. पूण जे अवॉर्ड सिरेमनी जे सगळे टेबलांचेर बसले ते सगळे म्हाजे मित्र आसतले. हेतूंक कांयच पार्सलिटी जावपा नजो अवॉर्डाक ह्या एकच उद्देशान फक्त हांव फुडें लीड करता पूण म्हाजे सगळे जो सपोर्ट जो आसा हो काणकोण क्रिकेट आनी काणकोण परिवाराक आसा ह्या टुर्नामेंटाक ह्या इव्हेंटाक. ओवरऑल तुम्ही शाबासकी दिता? शाबासकी धन्यवाद दिता प्लेयराक. आनी एक टुर्नामेंट जाता ते सामकें हें जाल्लें आसा गेट टुगेदर हो इतलो कॉन्सेप्ट येयलो कसो तकलेक? हो खूब 10 वर्सां पयलीं जेन्ना 1981 हांव क्रिकेटीक देंवलो SSC जालो तेन्ना आनी तेन्ना सावन हांव क्रिकेटी कडेन अजून फुडें आनी काणकोणचे नामनेचे जे टुर्नामेंट जे चलतात त्या टुर्नामेंटाचें कंपेरिंग जें आसा तें हांव करता. पूण तेन्ना म्हाजें एक मना आशिल्लें की रिटायर जातरेर एक काणकोण तालुक्यांक टेनीस बॉल जो इव्हेंट आसा तेजो अवॉर्ड सिरेमनी जावचो आनी एक काणकोणाक फ्लडलायट टुर्नामेंट जावचो हें म्हाजें स्वप्न आशिल्लें आनी हांव रिटायर जाल्लो आसा आनी दोनूय स्वप्नां ह्या वर्साक हांव पुरी करता. एक इव्हेंट हांवें ऑलरेडी घेतला आनी येत्या मे म्हयन्याक काणकोण तालुक्यांत टेनीस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट जो आसा तो फ्लडलायट टुर्नामेंट हांव घेतलो. पूण काणकोणचें क्रिकेट जिवंत उरचें
आनी प्लेयरांची ग्राउंडाचेर देंवतना स्पोर्ट्समन स्पिरीट अंपायर हे देव न्ही अंपायरांक प्लेयरांक जेन्ना तूं हे कन्सिडर करता तेन्ना एक बरें आसचें आनी जे ओनर आपल्याली टीम जेन्ना ग्राउंडार धांवता तेन्ना ओनराचेंय काम थंय सोंपना तेंचीय जबाबदारी आसता की तेंची सगळी जबाबदारी तो प्लेयर तो टुर्नामेंट खेळटा पर्यंत बरो आसचो आनी काणकोणचें क्रिकेट जें आसा तें चिरंतन आमी म्हणटा टेनीस बॉला वालोर ना टेनीस बॉला कडच्यान सुद्दां कृष्णा सातपुते दर्या जगत सरकार दर्या हे मोठे मोठे प्लेयर जावन गेल्यात आनी काणकोण तालुक्याक एकमेव असो टुर्नामेंट जाता जो काणकोण न्ही काणकोणची भायर सोड आनी इंटरनॅशनल प्लेयर आनी खेळटा ते खरेंच रमाकांत नायक गांवकार प्रार्थना नायक गांवकाराक क्रेडीट दिवपा जाय आउटसायडर गोवाची टुर्नामेंट जिजाऊचे अशें हो एक मोठो टुर्नामेंट काणकोणाक जाता देखून ह्या सगळ्या टुर्नामेंटाचो रिव्ह्यू घेतलो आनी प्लेयरांक कितें तरी शाबासकी आपल्याय फाटल्यान कोण तरी आसा एकच उद्देशान जो आसा काणकोण टेनीस बॉल क्रिकेट अवॉर्ड सेरेमनी आमी करतात आनी हो 100% सक्सेसफूल हांव जावत म्हणना कांय त्रुटी तेतून आसतल्यो चुका आनी शिका म्हणटात हेजे वेल्यान आमकां फुडलीं 2 वर्सां खातीर जर कितें करपाचें जाल्यार हेतूंतल्यान आमकां हे उपदेश मेळटलो काय